देवाचे उतर ह्या नियाळ मळान सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। आयची वपार जेजू आनी जाकेव्स काणयेच्या रगडीस उपरांत येता। जेजून आतांच आपल्या मिसावां बदल सांगला, म्हजें काम सांडलोल्यांक सोदूंक अशें जेजू सांगता। तर आमकां चतूर रावची गरज आसा। घडयेक आमी आमचो फुडार बदलतलो आनी बरो जातलो म्हूण आशेन रावता, तेन्ना आमी सद्यांच्या जिवीत विबाडचे न्हय आनी आमी सांडलोले कशे जावचे न्हय म्हूण जेजू आमकां हे वपारी सांगता। देवान तुज्या आदीन केल्ल्या देण्याचें तुमी कितें केलां? देवान तुका जिवीत दिला, जिवितांतल्यान तूं खुशालकाय वांटाय वो भिरांतीन आनी दुसऱ्या कारणाक लागून जिवितांत कांयच बदल नासतना आसा। देवान तुका कुटूंब, इश्ट आनी शेजारी दिल्यात। सवलत मेळटा तेन्ना तांकां दोया माया दाखयताय वा ना? म्हजो प्रत्येक गूण, म्हजो प्रत्येक सोये त्या नाण्या सारको। म्हाका दिल्ल्या गुणांचो हांवें कसो उपयोग केला हाचो एक दीस म्हाका जेजूक जबाब दिवचो पडटलो। आमी ताका केदना मेळटल्या ते आमी नको, पूण आज आमी कशें जियेवंक जाता तें आमकां खबर आसा। आमकां एकूच जिवीत आसा, तें आमी संपूर्णतायेन जियेवया। प्रार्थुया। मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आळा शिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर। खुशाल राव, भरवशान राव।